तर आम्ही पोत्तून पालसखाटे येयलेले आहा आणि तिसरो दीस त्यांचो एज्युटेशनाचो आणि काल आम्ही पळयलें की जे भाशेन जो ओनर आहा फॅक्टरीचो ओनर आहा ताका पुलिसांनी सपोर्ट केलो आणि ह्या लोकांच्या अगेन्स्ट ते उलोवपाक लागले कित्याक तेजे त्यो 2 गाडयो आहा भितर त्यो 2 गाडयो ताका सोडपाक जाय आसलेले म्हणून पूण तो जें कितें मागणी हे लोक करता की हें बंद करचें म्हणून कित्याक तेजें सद्याक तरी लायसन्स रिन्यू जालेलें ना तरी आसतना हांगासर काम चालू आहा ते आयकोपाक तयार नासलो आणि आतांच आमी आयकलां तेंचे कडच्यान की तेंचें कितें आहा पळय तेंचो संवसार आहा पळय कहो कोत्ता पळय तो संवसार कोणाच्यो हें जानवरां आहा कोण कामाक वयता पण तांकां हांगासर येवन एज्युटेशनाक बसचें पडटा आणि तेंचे आतां सद्याक तरी हाल जालेले आहा पूण हे हाल म्हाका दिसता कोणाक दिसती पडना सरकाराक दिसती पडना खास करून सरकाराक आनी जरी तर ह्या आमदाराक हें दिसती पडटा जाल्यार तुवें हांगासर येवंक जाय एक्चुअली 3 दीस हांगासर ह्या वतान आमकां तरी रावंक जायना हांगासर ह्या वतान ती हांगासर 3 दीस हांगासर रावता आनी तेंचे भुरग्यांचें शिक्षणां जें आहा भुरग्यांचें जेवण करपाचें आहा ही ती रोटेशनाचेर वचोन आपलें जें कितें करपाचें ती येता हिंगा आनी हांगासर बसता तर सरकारान खंय ना दखल घेवपाची गरज आहा हेजेर आनी हो जो विशय तेंचो आहा की तांकां हांगासर ही फॅक्टरी नाका कित्याक लागून हें प्रदुशण जाता पळय तें तांकां तो वास येता पळय तांच्यान सोसूंक जायना सजमता ह्या माध्यमांतल्यान सरकार जागो जातलो म्हणून खास करून एक्चुअली हांगचो आमदार गणेश गांवकर आहा तेणें जागो जावपाची गरज आहा आनी तो हांगासर येतलो आनी तो तांकां न्याय दितलो म्हणून इतलें तरी आमी सजमता जें मिराबाग सांवड्डे जालें 49 डेज तांकां थिंगासर एज्युटेशनाक बसयलें तशें ह्या लोकांच्या बराबर करनाका सजमता हें जाता तितल्या बेगीन तुमी हें सॉल्व करतले म्हणून एका मनशाक लागून आख्ख्या गांवचें पाड घालिनाका इतलें सांगून मणकुलें गोवा खातीर मानेल वाज सायन ऑफ करता.